स्टुडंट्स वेलकम टू एक्सेल ट्युशन. भुरग्यांनो, एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड या चॅनलान तुमकां माये मोगाचो येवकार. ह्या व्हिडिओन भारतीय खेळ हो इयत्ता चवथेच्या पाठ्यपुस्तकांतलो पाठ आमी आयज वाचतली. तर चला सुरू करूया. पाठ 23वो भारतीय खेळ. चवथे इयत्तेच्या भुरग्यांक घेवन बाई कोलव्या पिकनिकेक गेली. ती सगळी सकाळच्या 8 वरांचेर कोलव्या पावली. बसींतल्यान देवना फुडें तांणी रांग केली. रांकेन ती सगळी दर्या देगेर गेली. मागीर मेकळेपणान उदका कडेन खेळूंक लागली. उदकांत नाचूंक लागली. खोशयेन किलांट्यो मारूंक लागली. कांय भुरगीं दर्या देगेर रेंवेचीं घरां, देवळां, इगर्जी बी बांदपाक गुल्ल जालीं. तर 4-5 जाणां शिंपयो घुलो पुंजावंक लागलीं. पूण भुरगींच तीं 10 वरां जाता म्हणसर उबगलीं. एकाच खेळांत तांचें मन केन्ना रमता वय. 10 वरांचेर टिचरीन तांकां 2-2 बटाट वडे आनी सरबत दिलें. ऑल्विमान म्हणलें, फुटबॉल आसल्यार आमी बरे खेळटले आसले. नितिनान म्हणलें, क्रिकेटचें सामान शाळेंतूच उरलें. रशिदान म्हणलें, हांगा बॅडमिंटन बेस बरें खेळूंक मेळपाचें, पूण रॅकेटां आसात कोणा कडेन? टिचरीन सांगलें, भुरग्यांनो, तुमी ह्या खेळांचें सामान हाडूंक ना मूं? कांयच हरकत ना. क्रिकेट, फुटबॉल, बॅडमिंटन असले विदेशी खेळ जायच अशें ना. आमी आपली देशी खेळ खेळुया. ह्या खेळा खातीर चडशें सामान बिमान कांयच लागना. फकत खेळपी आसल्यार पुरो. टिचर, देशी खेळ खंयचे? राजेंद्रान विचारलें. आरे, कबड्डी, लंगडी, खो खो, आपालिपा, मीठ-फळ्यो, कोयंडेबाळ हे सगळे आमचे भारतीय खेळ जाय थंय सोंपेपणान खेळूंक जातात. कबड्डी ह्या खेळाच्यो तर आतां राष्ट्रीय पांवड्यावेल्यो सर्ती जातात. कबड्डीक कांय लोक हुतुतू अशें म्हणटात. ह्या खेळांत भोव मजा येता. हो खेळ खेळपाक 7-7, 14 खेळगडे जाय पडटात. एका पंगडाचो खेळगडो कबड्डी कबड्डी म्हणत दुसऱ्या पंगडाचे शिमेत भितर सरून तातूंतल्या खेळगड्याक आपुडपाचो यत्न करता. ह्या खेळगड्यान दुसऱ्या पंगडांतल्या खेळगड्याक आफडून तो जर परतो आपले शिमेत आयल्लो जाल्यार आफुडलेलो खेळगडो बाद जाता आनी ह्या कबड्डी कबड्डी म्हणपी खेळगड्याक दुसऱ्या पंगडाच्या खेळगड्यांनी धरलो जाल्यार हो खेळगडो बाद जाता. ह्या खेळांत एकवटाची भावना वाडटा आनी जण एकल्याक आपले कसब दाखोवपाची संद मेळटा. कोयंडेबाल खेळपाक अमुकच खेळगडे जाय अशें ना. जे खेळगडे खेळूंक आयल्यात तांचे सारके 2 वांटे करपाचे. एका पंगडांतल्या खेळगड्यान बाल खोले करून उडोवपाचे आनी दुसऱ्या पंगडाच्या खेळगड्यान ते जिखपाचो यत्न करपाचो. बाल जिखले जाल्यार तो खेळगडो बाद जाता. बाल जिखले ना पूण ते ज्या जाग्यार पडल्या थंयच्यान कोयंड्याक मोखले जाल्यारय तो खेळगडो बाद जाता. तातूंतल्यान वाटावलो जाल्यार तो कोयंड्यान बाल वावुडटा. हांगाय बाद जालो ना जाल्यार मागीर तो आपल्यो झेलो मेजता. अशे तरेन बाद जायसर ताका खेळपाची संद मेळटा. तातूंतल्यान चित्ताची थीरताय वाडटा. आपालिपा ह्या खेळांतलो आनंद तर विचारूच नाका. कावळो जाल्यार भुरग्याचे दोळे कांजीन धांपता आनी मागीर सगळीं भुरगीं जळामळा लिपतात. कावळो जाल्ल्या भुरग्याक सोदपाक ताका नाक्या शिंको येतात. पूण खंयच्याय भुरग्याक कांजिणीक आफुडचे पयलीं कावळो जाल्ल्या भुरग्याक जर हात लायलो जाल्यार तो कावळो जाता आनी हो सुट्टा. ह्या खेळाक लागून भुरग्याली शिटूकसाण वाडीक लागता. खो खोचेय तशेंच. ह्या खेळान चपळटाय वाडीक लागता. मीठ फळ्यांचो खेळ खेळटना तर आपली शीम कशी राखची आनी दुस्मानाक कसो आडावचो हाचें गिन्यान मेळटा.
मीठ फळ्यांचो खेळ खेळपाक कोयंडे बालावरीच अमुकच खेळगडो जाय अशें ना. जे आसात तांचे दोन वांटे करप. जमनीर शिमो आंखप. एका पंगडाचे खेळगडे सगळ्या शिमांनी उबे रावन आपणारे शिमेची राखण करतात. दुसऱ्या पंगडाचे खेळगडे मीठ घेवन ह्यो शिमो हुंपपाचो यत्न करतात. अशें करतना शीम राखपी खेळगडो शीम हुंपपी खेळगड्याक आफुडलो जाल्यार तो बाद जाता. दुस्मानाचो बंदोबस्त आसतनाय हातूंतल्यान हुशारकायेन वाट कशी काडची हें ह्या खेळांतल्यान शिकूंक मेळटा. अशे हे आमचे भारतीय खेळ सोंपेपणान खेळूंक येतात. ह्या खेळांतल्यान व्यायाम तर जाताच, पूण आपलेपण, एकवट हे गुणय वाडीक लागतात. ह्या खेळा खातीर व्हडलेशें सामान लागनाशिल्ल्यान गरिबांतलीं गरीब भुरगीं लेगीत ह्या खेळाचो सारकोच लाभ घेवंक शकतात. म्हणटकच आमी ह्या खेळाक उणें लेखूंक जायना. हे खेळ खेळपाक प्रोत्साहन दिवंक जाय. भारतीय भुरग्यां मदीं हाका लागून राष्ट्रीय भावना वाडीक लागतली. टिचरीचें उलोवप आयकुपाक भुरगीं सामकीं गुल्ल जाल्लीं. तांकां टिचरीन सांगप मानवलें. मागीर सांजे वेळा 4 वरां मेरेन तीं भुरगीं कबड्डी, खो-खो, आपालिपा, मीठफळ्यो अशे तरातरांचे खेळ खेळ्ळीं. उपरांत तीं खर्शेत धापेत पूण धादोस मनान 5 वरांचेर बसींत बसलीं आनी पदां म्हणत घरा परतलीं. थँक्स फॉर वॉचिंग. धन्यवाद. टू लायक, शेअर अँड सबस्क्रायब फॉर मोर सच व्हिडिओज. हांवें कोंकणी क्वेश्चन आन्सराचे बी व्हिडिओ अपलोड केल्या. डोंट स्कीप द व्हिडिओ, वॉच फूल व्हिडिओज.